Sogliami ekdai zahoya Sogliami lagi sohoria Doria deva wakadoya Manodam so tagasopya Tarodatu kodop dunia Chivitatu suru dunia Amka burgyam tu wadahu Tu charaja bodon pavo Tarodatu kodop dunia Chivitatu suru dunia Amka burgyam tu wadahu Tu charaja bodon pavo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी Amen. जो आसा जो आसलो आणि जो सद्दां काल आसतलो त्या सोरपदवेदार देवा बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे असो आयज हे सोवे नोवेन आनी आमचे मोदे आयज आमचो किरीत भाशेन मोगल फॉर द कॅनेट टेलस फॅमिली सेंटराचो मुखेल फुडारी किरीत भाशेन आयज आमचे मोदे आसा आमचे डायसिजन जायते किरीत भाशेन फॅमिली सेंटरांतल्यान तो वावर करीत आसा उदी करून गो बायल्यांक मॅरेज कोर्स कपल्स कावन्सिलींग तो करता आनी आयज कितें भाशेन आयज ह्याच विशयाचेर तो आमकां देवाची उतर आनी देवाची उतरां वरवीं कितें भाशेन पवित्र सोबीची शिकवण आमकां दिवंक आयला आयचो नव्यानाचो विशय गो बायल्यांक कुटुंबाक खेरीत कार्य आसा आयज ह्या मिसांत आमी खेरीत भाशेन आमी SFS समुदाय पासत आमी कितें भाशेन ह्या मिसांत आमी मागता तेच भाशेन मागुया सगल्यांक काजाऱ्यां पासत बरी करून जी काजारां नवीं काजारां जाल्यांत भुरग्यांची कितें भाशेन देण्याक आशेतात जी काजारां कितें भाशेन जायतीं वर्सां सारून एकवटान जियेतात तांचे पासत देवाकारगां दिवया तेच भाशेन एक आमची भयण कॅथरीन कॅन्सरची पिडीन सापडल्यान तिचे पासत ह्या मिसांत आमी कितें भाशेन सायबीन माय लागीं मागता तेच भाशेन लिबर्टी आमची कितें भाशेन भयण तेजो भावाक मॅकलिनाक कोवीड जाला आनी कितें भाशेन सिरियस आसा ताचे पासत कितें भाशेन मागुया ह्या फॅमिली पासत तेच भाशेन मेल्बा रुबेट आनी कितें भाशेन हेर आमची सगळीं भावा भयणी जी कितें भाशेन कोविडाक सांपडल्यात आसात तांकां सगल्यांक देवाचो आशिर्वाद आनी पिकवणी ह्या मिसांत आमी मागुया देव म्हणल्यार मोगूच मोगान जिवोंक आमकां ताचो उलो सूख आनी दूख आमच्या जिविताचे पावंडे दर एक पावंडो हांव चोडटां तेन्ना ताचो मोग विस्तारूंक हीच देवाची आज्ञा आनी हाका लागून ताणें दादल्या आनी बायलेक रचल्या आनी तीं दोगूय घोव आनी बायल कशी जिवोंक लागली दर एका कुटुंबांत केरीत कार्य आसा देखीक भुरग्याचो सांबाळ करूंक तांकां भावार्थान वाडोवंक आनी बरी क्रिस्ती फामील कशी एकामेका विस्वाशी रावोंक दर एक फामील आपले दिल्ली जबाबदारी बरे तरेन पालूंक आनी जिवोंक हीच चिंतना मोनान धरून ह्या मिसाच्या बलिदानान भाग घेवया मिल खुशी आमकां देवान दिल्लें कार्य विस्वाशीपणी पाडूंक आनीक हो वावर पवित्र सोबेचो फुडें व्हरूंक आमी जायते फावटी चुकल्या असोक्तायेन पडल्या ह्या वेळार दूख धरून देवानी पेल्या लागीं खालतीकायेन बोगसणें मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबळ अपराध हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. Amen. Sumia kakluto, sumia kakluto, sumia kakluto. Krista kakluto, Krista kakluto, Krista kakluto. Sumia kakluto, sumia kakluto, sumia kakluto. Unut mo'y Deva, Shanti sogliamon siya. Unut mo'y Deva, Sorgadanon soga. Amcha Deva, Sorgarazam, Amitugan oman kota. Amitugan, din bastita, tuji mo'y may purkondita. Unut mo'y Deva, Shanti sogliamon siya. Unut mo'y Deva, Sorgadanon soga. Jesus Christo, Deva Buddha, Amche Magneto Wag Sumya. Song Saracha, Sun Munara, Belo Shingu Kaklutam ka. Unut mo'y Deva, Shanti sogliamon siya. Unut mo'y Deva, Sorgadanon soga. Mo'y maduga, Deva Baba, mo'y maduga, Jesus Christa. Mo'y maduga, Puvitratya, mo'y matriyeruchi Deva. Unut mo'y Deva, Shanti sogliamon siya. Unut mo'y Deva, Sorgadanon soga. Amen. Pratuja Tu mogąc Deva, Tuझ्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुजें जिवीत मेळूं, ताका तुवें संवसारांत धाडलोय. आंतून तुजो मोग सारको उगडापो जालो. ह्या मोगाळ बापाची आमी कोरी भुरगीं जावं आनी एकामेकाचो मोग तुज्या मोगान जियों. जेजून बासायलोलो मोगाचो ओतमो आमच्या काळजांनी घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासना. धर्मदूतांच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रू कॉर्नेलाच्या घराच्या उंबऱ्याची पावतोस कॉर्नेल ताका मेलूंक गेलो आनी ताच्या पांयां पडून सारको सोडपटलो.
पूण पेद्रून ताका अशें म्हणून उठयलो, उठ, तर हांवूय एक मनीस. मागीर पेद्रून अशें उलोवंक सुरू केलें, देव मनशां मदें अंतर करिना म्हूण म्हाका आतां थावें जाला. पूण जो मनीस खंयच्याय राष्ट्राचो तो जावन देवाक भियेता आनी प्रमाणीकपणान चलता तो की देवाक आवडटा. पेद्रू अशें उलयता थंयच आसतना तांचें उतर आयकतल्या सगल्यांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. विदेशांचेर पुर्यान पवित्र आत्म्याचे देणेन देवान घालें म्हूण पेद्रू बराबर आयले ते सुनोद केलोले बावाटी तोटाकले. कित्याक ती 8व्यो भासो उलयतालीं आनी देवाक वाखाणटालीं तें तांकां आयकून येतालें. तेन्ना पेद्रून म्हणलें, आमकां मेळ्ळो तोच पवित्र आत्मो तांकांय मेळ्ळा. म्हणटच तांकां उदकाचें पवित्र स्नान दिवूंक कोणाच्यान आडावूं येता आनी ताणें तांकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र स्नान दिवूंक फर्मायलें. उपरांत थोडे दीस आपणाची राव म्हूण तांणी तांचे कडेन मागलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब शेकाशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. म्हणुया, शेकाशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं उत्सोर्यां उजव्या हाताच्या बोलान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. सबाब शेकाशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायेलाचे कुलीताय आपलो तीर विस्वासी मोग मनांत दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सबाब शेकाशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकाशेक प्रितुमीचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वीर गणगणून सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव. आनंदाचे उल्हास सोड. सबाब शेकाशेक प्रितुमीचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. गिवंत जुवावाचे पयले चिटेवेले वाचप. म्हज्या अपुर्बायेच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच आनी जो कोण मोग करता तो देवाताय जल्मला आनीक देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेळूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापें जाला. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचे पासत केला तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग केला तो. देवाचें उतर हें. देवाचे Alleluia, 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 Alleluia. उतर म्हज्या देवाचे काळजांत गुंथून दवरता. अर्पण म्हज्या जिवाचे
बापाक मोग देनो बाता Alleluia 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 Surve spor तुमचे सोवे हासू तुमचे सोवे आसू Zuava pormonin Jesu Christace shuvortoman Moima tuka somia जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो केला म्हज्या मोगान रावात हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताज्या मोगान हांव आसां तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात म्हजी कुशालकाय तुमचे सोवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाजे पासत व्हडलो मोग ना हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट ह्या फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नकळो पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना पूण हांवें तुमकां विंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं तोगतात तसलीं फळां अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागशात तितलेंय तो तुमकां दितलो ही म्हजी आज्ञा तुमकां एकामेकाचो मोग करात जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमानी Wakani tuka Krista तिच्या बाबा भयणो आज जावन आसा पास्कांच्या काळाचो 6वो आयतार आनी ह्या समयी ह्या पवित्र मंदिरांत तुमी सायबीण मांयचे परबेक तयार जातात तो नोवेनांचो 3रो दीस बाबा भयणो ह्या नोवेनांत आमी वांटो घेतात तेन्ना आज आमचो विशय जावन आसा गो बायलांनो कुटुंबांत तुमकां एक केरीत कार्य आसा कसलें कार्य देवान कुटुंबांक दिलां जायत हें समजून घेवंक पयलें गो बायल जावंक देवान कितें फरमायलां हाचेर आमी थोडेशें लक्ष घालुया इंग्लिशींतल्यान आमी अशें म्हणटा मॅरेज युनायट्स टू हार्ट्स काजार 2 काळजां एकठायता पूण क्रिस्ती काजार कितें तें आमी समजता जाल्यार पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान काजार न्हयच 2 काळजां एकठायता पूण 2 मोना 2 काळजां 2 ओतमे 2 कुडी काजार 2 मोना 2 काळजां 2 ओतमे 2 कुडी एकठायतात हो पयलो पावंडो दुसऱ्या पावंड्यार काजार 2 मनशां 2 गोराबे 2 गांव 2 समुदायो एकठायतात 2 मनशां 2 गोराबे 2 गांव 2 समुदायो काजार एकठायता अशें जाल्यार साबार मनशांचो एकवट घडून येता 2 मनशांच्या काजारा वरवीं देखून ह्या काजारी जिवितांतल्यान
आनी कुटुंबीक जिवितांतल्यान तांकां जायतीं कार्यां दिल्यान देवान. कितें गाय तें कार्य? उत्पत्तीच्या पुस्तकाच्या 2ऱ्या वेसवरांत वळी 18-25 आमी बारीकसाणीन वाचल्यात जाल्यार आमकां थंय 2 कार्यां मेळटात गो बायलेक देवान दिल्लीं. पयलें कार्य गो बायलेक एकठांय येवंक, एकठांय रावंक आनी एकामेकाच्या मोगान वाडूंक देवान कार्य दिलां. हें पयलें कार्य. तांणी दोगांयनूय एकठांय येवचें, एकठांय रावचें आनी एकामेकाच्या मोगान वाडचें. आनी अशेंच कितें आयचें शुभ वर्तमान आतांच हांवें परगटलां पळय तें आमकां उगडास कोत्ता. जाल्यार बाबा भयणो, गो बायल तर एकठांय येता, एकठांय रावता, मोगान वाडटा. हो मोग कसलो जावचो? ह्या विचाराक भाग्योन जुवांव आपले पयले चिटींत 4थ्या वेसवरांत 4 ते 11वे वडींत अशें म्हणटा, जे भाशेन एका नाण्यांक 2 बाजू आसात. एके वाटेन ते नाण्यांचें मोल आनी दुसरे वाटेन सरकाराचो पाठिंबो ओ सोय. जेन्ना ती सरकाराची सोय आसा ते खंयच्या राष्ट्राचो तो नाणो हें तावें जाता आनी त्या नाण्यांचें मोल कितें तें आमकां त्या नाण्यांत पळोवंक मेवता. ते भाशेन भाग्योन जुवांव आपले चिटीन म्हणटा, मोगाचें मोल पळोवंक ताका 2 बाजू गरजेच्यो. मोग देवाचो, मोग पेल्याचो. तूं जर म्हणटाय देवाचो मोग कोत्ता पूण पेल्याचो तूं दुयेंस कोत्ताय जाल्यार तूं फोटकिरो म्हणटा भाग्योन जुवांव. कित्याक? दिसना त्या देवाचो तुज्यान कसो मोग करूंक जातलो? दिसता त्या तुज्या पेल्याचो तूं मोग करिनाय जाल्यार हो विचार घालता भाग्योन जुवांव. दिसना त्या देवाचो तूं कसो मोग कोत्तलोय? दिसता त्या पेल्याचो तुज्यान मोग करूंक जायना जाल्यार. म्हणटोच काजारी जिवितांत आतां म्हजो पेलो कोण? काजारी जिवितांत म्हजो पयलो पेलो म्हजो बागेली. हांव दादलो जाल्यार म्हजी बायल, हांव बायल जाल्यार म्हजो घोव, म्हजो पयलो पेलो. म्हजो दुसरो पेलो म्हजी पाय माय, तुजी पाय माय, म्हजी भाव भयणां, तुजी भाव भयणां, म्हजो दुसरो पेलो. म्हजो तिसरो पेलो जावन आसात म्हजी सोयरीं, इश्टां मित्रां, शेजारी. आनी म्हजो चवथो पेलो जावन आसात समाजान जियेतात पळय तीं सगळीं मनशां, खंयच्याय धर्माचीं जावं, खंयचेय जातीचीं कातीचीं जावं, कसल्याय जिवितांत तीं जिवूं, तीं सगळीं म्हजीं शेजारी. पूण हातूंत पयलो वयलो शेजारी म्हजो बागेली. आनी ह्या बागेल्याच्या एकवटान, संबंदान आनी मोगान जिवंक म्हाका आपयला. हो मोग जितलो हांव देवाचो कोत्तां तितलो हांवें म्हज्या बागेल्याचो कोत्चो. आनी असलो मोग करूंक म्हजी माय पाय दुसऱ्या पावंड्यार येतात. आमच्या गोंयच्या काजारांचेर नदर मारीत जाल्यार एक व्हडली अडचण आमकां दिसती पडटा. जायते फावटी घोवाची माय पाय काजारान मोदें पडटात, घोवाच्यो भाव भयणी काजारान मोदें पडटात आनी काजार तुणटा. ओ घडये बायलेची माय पाय, बायलेची भाव भयणां काजारान मोदें पडटात आनी काजार तुणटा. आवयन बापायनी आनी बाबां भयणांनी चिंतचें, तीं दुसऱ्या पावंड्यार आसात, घोव बायल पयल्या पावंड्यार आसात. आनी देखून तांचें नातें अदीक म्हत्वाचें आनी व्हडतें आनी तें सांबाळूंक कुटुंबाचें कार्य म्हणलां. आयचो विशय म्हणटा कुटुंबाचें कार्य. म्हणजे सासूमायन, सासूपायन, नोंडेन, जायेन, उनयेन, देरान सगल्यांनी आदार दिवंक जाय हें नातें सांबाळपाक. तशेंच घोव बायलेन प्रयत्न करूंक जाय तें नातें सांबाळपाक. हें पयलें कार्य काजाराचें. दुसरें कार्य उत्पत्तीच्या पुस्तका प्रमाणे घोव बायलेन भुरग्याचें देणें देवाचें देणें म्हूण घेवचें. भुरग्याचें देणें देवाचें देणें म्हूण घेवचें. तुमकां काजाराच्या साक्रामेंता वरवीं आवय बापूय जावंक आपयल्यांत. म्हणटोच काजारा वरवीं दोगांयकूय आवय बापूय जावंक आपयल्यांत जाल्यार भुरग्याचें देणें स्विकारचें. आनी जें कितें ह्या भुरग्याच्या देण्यांचेर आड वेता
तें पयसावचें. आधुनीक काळार संवसार थोड्योश्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार घालता. कॉन्ट्रासेप्शन म्हणजे जिविता आड उपाय. कॉन्ट्रासेप्शन जिविता आड उपाय. एबॉर्शन गोरपाट करप, कुसव्यांतल्या भुरग्याक मारप. ऑपरेशन दादल्याची व बायलेची भुरगें जावपाची शक्ती बंद करप. ऑपरेशन. मागीर टेस्ट ट्यूब बेबी म्हणजे सोयंबा पोरमोणे न्हय पूण सोयंबा भायर कुडी भायर भुरगें रचून हाडप. त्या भायर सरोगेट मदरहूड म्हणजे भाड्याचो कुसवो घेवप. ही सगळी चाल पवित्र सभा मांडून घेना. पवित्र सभा म्हणटा गो बायलेन आवय बापूय जावचें सोयंबा पोरमोणे. पूण हातूंत एक विचार येतलो. थोडी गो बायलां आसात भुरग्याक आशेतात आनी घडये तांगेर भुरगें ना. ती वसोक्त गाय, ती चुकली गाय हें कार्य पाडूंक ना. ती चुकोंक नात. भुरगें जावप म्हणटात पळय तो तुजें कार्य कोरें पूण तुजो ओक न्हय. इट इज नॉट युअर रायट. इट इज अ प्रिविलेज गिवन टू यू बाय गॉड. इट इज नॉट अ रायट टू बी अ पेरंट. इट इज नॉट अ रायट टू हॅव अ चायल्ड. इट्स अ प्रिविलेज गिवन टू यू बाय गॉड. तें देवाचें देणें. देव आपले संपूर्ण मांडावळीन कितेंय जरी तर आडकोड आसून हें भुरगें तुका दिवंक सोदिना जाल्यार देवान दुसरो उपाय दिल्लो आसा तो घेवचो. आवय बापूय जावंक एडॉप्शन. हाडचें आनी भुरगें पोसचें. तुमचेंच कशें एज बायोलॉजिकल पेरंट्स. म्हणटूच थोड्यांक देवान हे जबाबदारेंत हे कार्यांत उक्तेपणी भुरग्याचें देणें दिलां आनी तांणी तें उक्तेपणी घेवचें. थोड्यांक घडये देवान तें दिवंक ना. हातूंत कसलीच असोक्ताय ना. ओ देवा वाटेन कितेंच वायट जावंक ना. घडये त्या गो बायलांक देव आपयता भुरग्याक हाडूंक आनी पोसूंक. आमी एडॉप्शन म्हणटा पळय तें. आनी तातूंतल्यान आवय बापूय जावंक त्या भुरग्याची आनी जे भाशेन तुमगेर जल्मतल्या त्या भुरग्याक तुमी मान दितेली तशेंच ह्याय भुरग्याक मान दिवन तुमी वाडोवचें. हें दुसरें कार्य. तिसरें कार्य जावन आसा बाबा भयणो ह्या भुरग्याक मार्गदर्शन दिवन वाडूंक शिकोवचें. लुकाच्या शुवर्तमानांत दुसऱ्या वेस्वरांत 40 ते 52 वडींत देव ओ जेजू आमकां कितें सांगता जायत. एके आवय बापायचें कार्य जावन आसा भुरग्याक जाणवायेन पिरायेन देव भिरांतीन आनी देव कृपेन वाडोवंक. 4 उतरां गरजेचीं तुवें आमकां मेवतात 51 वडींत. जेजू वाडलो जाणवायेन पिरायेन देव भिरांतीन आनी देव कृपेन. हें कार्य आवय बापायचें तुका भुरगें दिल्या उपरांत हें तुमी करचें. भुरगें वाडचें पिरायेन. हाका भुरग्याचे पिरायेन वाडूंक आवयन बापायन बरें जेवण दिवंक जाय. असोक्त जाता जाल्यार दोतोराक दाखोवंक जाय. आतां अदीक करून ह्या काळार जेन्ना कोरोना व्हायरस इतली भिरांत आसा म्हणटच भुरग्याक काळजी दिवन राखूंक जाय. बेश्टेंच भायर वचना जावंक आनी हे पिडेक भूंय पडना जावंक आवयन बापायन काळजी घेवंक जाय. म्हणटच पिरायेन वाडूंक हें करूंक आवयन बापायन आदार दिवंक जाय. जाणवायेन वाडूंक. जाणवाय 2 तरेची, संवसाराची आनी देवाची. संवसाराचे जाणवायेन वाडूंक आमी आमच्या भुरग्यांक बऱ्या इस्कॉलान घालता, ट्युशनाक धाडटा आनी दुसऱ्यो जायत्यो सवलती दिता. डान्स क्लासीस, कराटे क्लासीस, म्युजीक क्लासीस आनी उरलेल्यो जायत्यो सवलती आमी आमच्या भुरग्यांक दिता. स्विमींग एक्सेट्रा. बाबा भयणो हें संवसाराचे नदरेन वाडूंक आमच्या भुरग्यांक गरजेचें. इस्कॉलाक घालूंक आनी बरें पावंड्यार पावोवंक गरजेचें. बरोच बोर देवाची नदर दिवंक. दोतोनींक धाडूंक, मिचाक व्हरूंक, घरांत मागण्यांचें वातावरण रचून हाडूंक आनी मागण्यांच्या वातावरणांत ह्या भुरग्यांची देवीक जाणवाय वाडोवंक. जें कितें पवित्र सभा शिकयता पाप सायबा वरवीं, बिस्पां वरवीं,
पादविकारा वरवीं देव संदेशकारां वरवीं तें आमच्या भुरग्यांक दिवंक आनी ते दिशेन आमच्या भुरग्यांची जाणवाय देववीक जाणवाय वाडोवंक आवय बापायचो हुस्को जावंक जाय. म्हणटोच भुरगें पिरायेन वाडटा, भुरगें जाणवायेन वाडटा. देव भिरांतीन बाबा भयणो आयच्या संवसाराचेर नदर मारल्यार आमी पळयता मनशाक देवाची भिरांत ना. आनी देखून इतलें वायट आयज संवसारान भितर चल्लां. खूण, किरमी, रेप एक्सेट्रा आनी जायते आमकां वाचूंक मेवता, पळोवंक मेवता टीव्हीचेर, पत्रांचेर. हें सगळें कित्याक? देवाची भिरांत ना. देवाची भिरांत कोणें दिवची? आवयन बापायन भुरग्यांक शिकोवची. म्हजे वयर कोण एकलो आसा, म्हाका मारूंक न्हय, म्हजेर पिडा धाडूंक न्हय, म्हजेर मरण हाडूंक न्हय, म्हाका इफेडनाचो रस्तो दाखोवंक न्हय, पूण म्हाका भाग्योनपणाची वाट शिकोवंक. जी मारयेन आनी जुजेन जेजूक शिकयली स्वर्गाची वास, संपूर्णायेची वाट, ही संपूर्णायेची वाट दाखोवंक आसा सोरपोदवेदार देव. ह्या देवाची भिरांत आमच्या भुरग्यांच्या काळजांत घालूंक जाय. पूण तो पिरायेन वाडची, जाणवायेन वाडची, देव भिरांतीन वाडची. आनी ही आमची भुरगीं जरी तर जाणवायेन पिरायेन देवाचे भिरांतीन वाडलीं जाल्यार देव कृपा चवथो गूण तांच्या जिवितांत व्हांवतलो. आनी जेन्ना देव कृपा तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत व्हांवतली, तुमची भुरगीं भाग्योनपणांक वेंग मारतलीं. पळयात डॉमनीक सावियो तोन्नी पिरायेर भाग्योन जालो. पळयात आमचो भाग्योन जुजेवाज. ल्हानूच आसतना लोक सांतुलो म्हणटालीं ताका. कित्याक सांतुलो म्हणटालीं? कित्याक ल्हानूच आसतना सांताचे गूण ताच्या जिवितांत परजळटाले, देखून लोक ताका सांतुलो म्हणटालीं. हीं भुरगीं डॉमनीक सावियो, जुजेवाज, सायबीण माय, जेजू देव कृपेन वाडलीं. देवाची कृपा तांच्या जिवितांत परजळटाली. हें जावन आसा कार्या गो बायलेचें. आनी चवथें कार्या गो बायलेचें जावन आसा बाबा भयणो गोराब्यांतान देवाची परगटणी करूंक. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांत 2 गोराब्याचे नमुणे आसात. पयलो नमुणो बो पवित्रित्वी, बाप, पूत, पवित्र आत्मो तेग मेळून एक देव कुणायतात. नमुणो कुटुंबीक जिविताचो. एकठांय रावतात, एकठांय वाडटात, एकठांय रोचतात, एकठांय जियेतात. कुटुंबाकूय एकठांय रावंक, एकठांय वाडूंक, एकठांय जियोवंक आपयल्यांत. बो पवित्रित्वी पयलो नमुणो कुटुंबाचो. दुसरो नमुणो कुटुंबाचो जावन आसा बो पवित्र गोराबो जेजू मारी जुजे. आतां हे 2 नमुणे आपणाच्या दोळ्या मुखार धरून देव कुटुंबाक आपयता परगटणार जावंक. हें आमकां भाग्योंत जुआंव पावलो दुसरो आतां, जो आदीं पाप सायब आसलो पळय तेन्ना पाप सायब जुआंव पावलो दुसरो एक चीट बरयता 1994 वर्साक फामिलेंक. आनी हे चिटींत पाप सायब अशें म्हणटा, फॅमिली इज फावंडेड ऑन फेथ, फॅमिली इज सस्टेन्ड बाय फेथ, फॅमिली इज कॉल्ड टू bear witness to this faith. फामील बाबार्थाचेर बांदल्या, फामिलेक बाबार्थ पोसता, फामिलेक बाबार्थाक गोवाय दिवंक आपयल्या. म्हणटोच फामिलेंतान देवाचेर आसलेलो बाबार्थ परगट जावंक जाय, दुसऱ्यांक पावंक जाय. हे दिशेन फामिलेचें कार्य परगटणार जावंक. कोणाक परगटचो? त्रिएका देवाक, बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्यांक. कोणाक परगटचो? गोराब्याच्या तेगा नमुण्यांक जेजू मारी जुजे. कशी परगटची? उतरांतल्यान घडये तितलें न्हय, खोरण्यांतल्यान. एक क्रिस्ती गोराबो जरी तर फोलेर जालो, एक क्रिस्ती गोराबो जरी तर देखीवोन जालो जाल्यार तो गोराबो दुसऱ्यांक जेजू पावयतलो. आनी असले गोराबे जायते आसात म्हज्या दोळ्या मुखार. पयलो भाग्योन मोनिकाचो गोराबो. मोनिका भाग्योन जाली, पुता आगुस्तिन्यांक भाग्योन केलो, दोगांय आल्ताराचेर आसात. पूण गो आनी दुसरो पूत भाग्योन जाली, हातून दुबाव ना. रिताचो गोराबो
रिता बागयोन जाली आल्ताराचेर आसा पूण गोवाक आनी दोगांय पुतांक बागयोनपणाचे वाटेर घातले हातून दुबाव ना पूण केरीत गोराबो आतां आमच्या काळार परजळटा पळय तो बागयोन तेरेजाची बाळका जेजूचे बागयोन तेरेज इजी आवय बापूय पाप साहेब फ्रांसिस्कान दोगांयकूय पवित्र सोबेन पयले पावटी गोवाक आनी बायलेक बाराबोर बागयोंत केल्यांत आख्ख्या पवित्र सोबेच्या इतिहासांत गो बायल बाराबोर बागयोन जाल्ली दिसनांत पयले पावटी म्हणजे ही आवय बापूय आपूण बागयोनपणान जियेली आनी आपल्या भुरग्यांक बागयोनपणाची वाट दाखयली तातूंतली एकली बाळका जेजूचें तेरेज हो गोराबो जालो नमुनो बागयोनपणांचो दुसऱ्या गोराब्यांक आनी देखून पाप साहेब फ्रांसिस्कान तांकां बागयोन म्हूण परगटल्यांत हें आमचें चवथें कार्य गोराब्याचें गोराब्यांत रावून देवाचो मोग देवाची शिकवण देवाची ग्रेस्काय गोराब्यान दुसऱ्यांक वांटची आनी आमचे गोराबे गिरेस्त जावचे मोगाच्या बाबा भयणू आज ह्या 6व्या आयताराक आनी ह्या नोवेनांत वांटो घेता आसतना आमच्या कोठ्यावेल्या दर एकेका गोराब्यांक असलें देणें सायबीण मांयचे मजतीन देवा बापान फावो करचें आनी दर एक गोराबो आपलें कार्य जिवन बागयोनपणांक पावचो हें आमचें सोमेस्तांचें मागणें अशें जावं उबी रावुया सोतमंता देवाक सोरपोतबेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबावलो आंकुवार मारयेतांय जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोरपोतवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमांता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणांचें जिवीत आमेन जेजू म्हणटा तुमी वायटोवी जावन तुमच्या भुरग्यांक कितें बरें तें दिवंक जाणोन जाल्यार तुमी म्हज्या बापा कडेन मागतात तेन्ना बरेपणांची जोर बापाचो आत्मो आनी ताजी गोठाय तो तुमकां फावो करचो ना ह्याच बाबार्थान ह्याच वरवशान ही बरेपणांची जोर पवित्र आत्म्यांची देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्यो थोड्यो गरजो बापा मुखार घालुया प्रितीमोग कोणाचें कितेंय सोसून घेवपी आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुन्यारपणांत पोरजेक मोगाचे गोवाय जावंक तांकां देवाचो आदार मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा प्रितीमोग दुसऱ्या कोडे मानसुगेन वागता चलता आनी केन्नाच आपलो आदाव सोडिना आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजे सोवे देवाचो उपकार पळोवन तांकां निस्वार्थीपणान आपलो मोग आनी सेवा दिवंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा प्रितीमोग दुसऱ्याच्यो चुकी कोडी समजून घेता आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाचें बरेपण आनी असोकताय वळखून ताचे सवें मोगान वागूंक आनी जिवोवंक आमकां कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा प्रितीमोग दुसऱ्याचेर विस्वास दवरता बरवसो दवरून रावता कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार ल्हान दुर्बल पिडेस्त कश्टतल्या सवें आमचो ओदीक मोग दाखोवन ह्या कश्टांतली भायर सरूंक
तांकां विस्वास आनी बरवसो दिवंक आमकां बोल मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमकां कितें गरजेचें, आमकां फायद्याचें आनी आमच्या बरव्याक पडटलें तें तूं सदां दीत आयलाय आनी ह्या फुडाराकूय तूं आमकां दितलोय म्हूण आमचो बावार्थ आनी बरवंसो आमकां शिकयता. ह्याच बावार्थान आनी बरवंशान आमी थोडी मागणी तुजे मुखार उबारल्यांत आनी एक व्हडांतलें व्हड मागणी ही पेस्त पिडा जी आमचेर उपरासल्या, कितल्या लोकांक तिणें गिरासल्या, कितलीं जाण मेलीं, कितलीं जाण कोश्टांच्या बारान चेपोन आसात. बापा, घाल तुजे काकलुतीची नदर आमा सोमेस्तांचेर आनी हे पिडेंतलीं आमकां मेकळीं कर. आमचें पातक तर वाडलां आनी ह्या आमच्या पातकान जर तुका दुखयला तें पातक रडूंक तुजे कृपेन आमकां भर आनी ह्या पातकांतली मेकळीं करून तुजे कृपेची ग्रेसकाय आमचेर ओतय म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी. Pagpag manakungkot bailo Salva sa chikori bokti Naka molitana Salmelia chidoya priti Moga baba manotungi Mogan kili betoni Mogal baba manotungi Mogan kili betoni Mogal baba manotungi Mogan kili betoni Mogal baba manotungi Mogan kili betoni. बलिदान सुरपुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या तुमच्या हातांतलें हातांतलें बलिदान बलिदान आपल्या आपल्या मनाक आनी मनाक मोहिमेक आमच्या आमच्या नक्या नक्या पयसुबेच्या पयसुबेच्या देवा देवा सुवेस्पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, कोणें जोर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो आजे परस व्हड मोग ना म्हूण जेजून आमकां उगडास केला आनी ताणें सुनूय इश्टां पासत पूण आमा सोमेस्तां पासत कुर्सार आपलो जीव दिलो. ह्या ताच्या उतरां व्हडत्या मोगाच्या देण्यान आमकां बोल्लीं देखून आमी तुका हें बलिदान समोर पितांव आनी ताचेच देख घेवन आमचे क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे हासूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. Oi noche amigo favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातान वंपून दिलो तेन्ना आपूण करो याज्ञीक कोरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार
उलासता सगलो संसार आनी सोर्गींचे सोर दोलबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी वो मुंडो घालता आनी एकच इतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजे मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पुरजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, तिजो पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां,
आनी सोर काडी तुका मानोल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालनेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबोसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजे सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिली संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाला जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणीन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोडसून म्हाका केन्नाच दिवं नाका. आमेन. फामिलीची मागणी आमी सगळीं दिमी घालून ही मागणी करुया. स्वर्गीच्या बापा, तुवें आमकां नाजरताचो पवित्र गोराबो जिविताचो नमुनो कसो दिलाय, जंय मोग, शांती आनी संतोष वसता. खोल मागण्याचो, नीज सांतिस्माचो आनी उपोट संतोशाचो तो जावं. फामिलीचे मागणे तावन सुखांत तशेंच दुखान आमी एकठांय जिवच्याक आमकां आदार दी. दर एका फामिलीच्या मेंबरां सवें जेजूक पळोवंक आमकां शिकय, अदीक करून तांच्या किरकोळ रुपांनी. जेजूच्या सांतिस्माच्या काळजान आमची काळजां आपली सारकी शांत आनी ल्हानवीक करूंक आनी आमच्या फामिलीची जबाबदारी पवित्रपणान चलूंक आदार दिवंक देव आमचो मोग कोत्ता तेच परी आमी एकामेकाचो अदीक मोग दर दिसा करूंक. तूं बक्षिताय ते परी आमी एकामेकाच्यो चुकी बक्षूंक.
मोगाल बापा तूं दिताय तें घेवंक आनी तूं घेताय तें हास्त्या तोंडान दिवंक आमकां आदार दी. खटावेन कालसा मोरयेच्या आमच्या संतोसाच्या प्रेस्तावा माग आमचे पासून भागिवंत सुसे माग आमचे पासून पवित्र राखण्या बोडव्यानो आमकां सदांच राखात आनी सांबाळात. आमेन. एक आमचे बापा आनी एक नमान मोरे आमची फामिलीची कितें भशेन शांती पासत आनी सगळें सूख आमचे फामिलीक मेळूंक. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांडीन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरे कृपेन ब्ले सर्वेस पुरचे त्या संवसार मोरे तू सदैव आनी सदैव तुजो पूज येसू. भाग्यवंती मरी देवाची माई अमाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. ओनोद बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आसा सदा सदां काल. आमेन. प्रितीच्या बापा तुज्यो आज्ञा पाडून जेजू तुज्या मोगांत सोद्दां जियेलो तशेंच ताज्यो आज्ञा पाडून आमी ताज्या मोगांत जियोवचें म्हूण ताणें आमकां सांगलां. सदांच पुणबो करून ह्या सातोड्यांत ह्या ताज्या उतरा प्रमाणे चलून आमचें चालतें किरकोळ जिवीत तोगता तसल्या फोडांनी सुफोड करूंक आनी असो जेजून बासायलोलो संतोस आमचे भितर सांबाळूंक आमी अंतरेकतांव. ह्या खातीर तुज्या मोगाच्या आत्म्यांक आमच्या काळजांनी जियोवंक आनी रात चलोवंक धाड म्हूण आमी मागतांव. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुन्यात जेजू क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Anquar mare, Fatima sai bin mai, no man koro, sogor salia vekta, Gabriela, sangla devachi mai, torpawam kang song kostan, rawam